집에 सुरू जाता आम्ही सगळी तोया जाऊया आमचो याज्ञिक भितर सोता आम्ही सगळी येवकार दिवया आमचो याज्ञिक भितर सोता आम्ही सगळी येवकार दिवया Calvary Bay, no sortolo, amita turbato geuia, surki chevor tovatolo, ami chevor kaiti sauya, surki chevor tovatolo, ami chevor kaiti sauya. Bawo bidino mai mogat soyo karya misan. An mai mogat soyo karya tana kai आयच्या दिसाक हे मीस भेटयता तें सगल्या फिरगोसकारां पासो हे कार्मी नगर जियेतल्या दोरेका कुटुंबा पासो आनी कार्मी नगर जियेतल्या दोरेका कुटुंबा पासो तें मीस भेटयतना जिवे आसलेल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी आनी मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागता आनी जिवे आसलेल्यांक आनी कुडी आमकां भलायकी मागतना खेरीत भाशेन आयज वाडदीस समोरून तेल्या जुएन मार्कीस आनी जुजिको वाज हांचे पासोतूय मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. श्टानो आयज तावन पवित्र सभा जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचे परबेक लागशिल्ली तयारी सुरू करता अशें आयज आमी जेजूच्या निमण्या जेवणाचो समारंभ करता ह्या समारंभांत सोमया जेजू मिसाचे बेटेची स्थापनी यादीकपणाची स्थापनी आनी एकामेका सोवे प्रिती मोगान जिवंक आज्ञा दिली हाचो आमी उगडास करता जेजू महायाज्ञीक कसो निमाण्या जेवणार उंड्या सोऱ्या वरवीं आपले मांस रगत वांटून मिसाची बेट आनी याज्ञीकपण स्थापता तशेंच शिसांचे पांय धुवून प्रिती मोगाची आज्ञा दिता हें मनान दवरून आयच्या मिसाचो विशय हांवें तुमकां देख दिल्या तशेंच तुमी करचें मिसाची बेट जेजूच्या उगडासाक करून आमचें जिवीत दुसऱ्यांचे सेवेक अर्पून याज्ञिकी सेवा आमकां देखीवन जावंक आनी प्रिती मोगांतल्यान आमी जेजूचे गवाय जावंक संतोसान हो आयचो समारंभ करुया आयज मिसाची बेट स्थापलोलो तो दीस समोरुंता जेजून दिल्ली प्रिती मोगाची आज्ञा त्याचोय उगडास करता मोगा सेवेंतल्यान देवान दिलोलें बरेंपण आनी अदीक करून आमकां दिल्लें याज्ञीकपण पाद्रींक आयच्या दिसाक हो आमी समारंभ करता तो देवान दिल्लें बरेंपण सदांच काल मानून घेवं देवाचे उपकार आठयता आनी देवाचे उपकार आठयतना पयलीं स्वतेर हांव देवाक उपकार आठयता कित्याक ही याज्ञीकपण देवान म्हाका फावो केलें देखून हांव पुरतो अशें म्हणून देवान दिवंक ना पूण हांव पुरतो न्हय आसतना देवान दिला ही जबाबदारी देवान म्हजेर दवरल्या आनी ही जबाबदारी दवरल्या तेन्ना घोडेक खंयसरी हांवूय चुकलां जाय सोबे माजार बोगसणें मागून देवा लागीं विनोदी करून म्हणया हांव पातकी सर्पत्वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवून सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन.
Moimang deva, usurgi ani shanti, taja ista sosari, sorvespora deva, sorgi charaya, sorpotveda deva, deva baba, ami dukano muskar kodam, ami dukadin vastau. Tuja dormoi bova paso, ami tuka wakantau. Moi mandeva, usurgi ani shanti, taja ista sosari. Somia Jesu Christa, ma pacha eklias Buddha, somia deva, Neva Ceshe, tu son sarace, papkatai, amchi kaklut ko, tu mapacha uspiak poslai, amchi magre, ai konge, moi mandeva, usurgi ani shanti, taja ista sosari, gita povitratnya sangati, deva mapace moi men Jesu Christa, eklos tu povir, eklos tu ishvor, eklos tu pormeshvor, moi mandeva, usurgi ani shanti, taja ista sosari. प्रार्थना बो मोगाळ बापा आप कुशेन मरोन सोसूंक आपणाक पराधीन केला तो वेळ आनी ती रात तुज्या एकल्याच पुतान आपणाक मीस मेर नासलोलो मोग दाखयलो शिसाच्या सांगाताक निमणें जेवण केलें आनी ते संवसारा सोरोपुर्यान नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फर्मायलें तेच राची बो पवित्र जेवणां दिनवासी काळसान आमी हांगा एकठांय जाल्या आनी येद्या व्हडटे गुटान तुवें दिल्लें देवीक जिविताचो मोग मोयपासान बाळगूंक दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्टाच्या देशांत मोइजेसाक आनी आरोनाक म्हटलें सगळ्या म्हयन्या मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो आख्खे इस्रायल पोरचे कडेन उलोवन तांकां सांगात ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जोण एकल्यान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो घेवचो दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो आख्खे मेंढऱ्याचें मांस खावंक एक कुटुंबूच एकदम ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्याक हाच्या कुटुंबाक मनशां आसात त्या प्रमाणे बागाक घेवचो जोण एकलो कितलें खातलो तें पळयोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तें थारावचें तो मेंढरो जावंक जाय कोत नाशिल्लो दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो मेंढरो वो बोकडो बी जावं येता ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेर पर्यंत तें जनावर सांबाळून दवरूंक जाय मागीर सगळीं इस्रायल पोरसां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचे प्राण काडटलीं मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी तें जनावराचें मांस खावचें आसा त्या घराच्या दाराच्या दोनूय कवड्यांचेर आनी उंबराचेर तें लावचें ते राती तें मांस उज्यान भाजून खावंक जाय कोमीर घालूंक नासलोलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय
तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन तुमच्या पेंटाक बांदात, पांयांक वाणो घालात, हातांत एक दांडो घेयात. वेगीं वेगीं तुमी तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पासकांचो. ते राती इजिप्टाच्या देसांतल्यान हांव वेतलों आनी सगळ्या मालगोड्यांक जिवेशी मारतलों, मनशांक तशें मनजातींक. आनी सगळ्या इजिप्टाच्या देवांक हांव कास लायतलों. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावतात तीं घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा, आनी त्या इजिप्टाक कास लायतले. तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो, आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संबरतल्या संस्थीचे संस्थीक. देवाचें उतर. परोपकार जबाब. ही दिनवासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगतांत आमकां वांटो दिता. आनी एक पावट म्हणुया. ही दिनवासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगतांत आमकां वांटो दिता. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलों. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलों. जबाब. ही दिनवासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगतांत आमकां वांटो दिता. सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार ताच्या भक्ताचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकर, तुजे चाकरणीचो पूत. म्हज्यो सांकल्यो तुवें काडून उडयल्याय. जबाब. ही दिनवासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगतांत आमकां वांटो दिता. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलों. सोबे माजार सगळे ताचे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. जबाब. ही दिनवासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगतांत आमकां वांटो दिता. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, सोम्या कडली हांवें शिकोवन घेतली तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी मुडलें. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. हें म्हज्या उगडासाक करात. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें पात्र घेतलें आनी मुडलें. हें पात्र म्हज्या रोगतांत स्थापलोलो नवो करार. तुमी तांतलें पियेतात तितलेय पावटी तें म्हज्या उगडासाक करात. देखून तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतलें पियेतात तितलेय पावटी सोमी येयपुर्यान ताचें मरण तुमी परगट करतात. देवाचें उतर. देवाचे परोपकार. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दितां. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. महिमा तुका सोमिया. पास्काची परब लागीं पावलोली. जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशीन वेळ आपलो पावलो म्हूण जाणा जावन ताणें संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो सदांच मोग केलो. पूण आतां सोपर्नायन ताचो मोग करून दाखयलो. तांचें रातचें जेवण चलतालें. जेजून
गात घेवचोलो म्हूण देंवचारान शिमावाच्या पुताक जुदास इस्कारियोताच्या मनान घाले. बापान सगळें आपल्या हातान दिल्लें आसा आनी आपूण देवातान आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजून जेवणा वेळो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंगटाक बांदलें आनी एक रुमाल बांदल्या उपरांत एका तोस्तान उदक ओतून तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्याक बांदलेल्या त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो शिमाव पेद्रुसो अशी गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, सुमिया, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतीपाड केलो, हांव करतां तें तुका आतां सोजमोचें ना, पूण मागीर सोजमोतलें. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय दिवंक हांव तुका कदींच दिवचो ना. जेजून ताका परतीपाड केलो, हांव तुका दुना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. शिमावान परती पाडून म्हणलें, तशें जाल्यार सुमिया, म्हजे पांयच न्हय, बगर म्हजे हात, म्हजी तकली धूव. जेजून ताका म्हणलें, नाळा ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी तर नितळ आसात, पूण सगळे नात. आपणाचो कोण घात घेतलो आसलो तें जाणा आसलो. ह्या पासत ताणें म्हणलें, सगळे तुमी नितळ नात. ताचे पांय धुवन जातच आपलीं आंगवस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेचेर परत आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी सोजमल्यात मूं? तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिला, हांवें तुमकां केलां तशें तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिला, हांवें तुमकां केलां तशें तुमी करचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबू बेणानो, आयज निमाण ब्रेस्तार कित्याक म्हणटाय? फूल सुमना ब्रेस्तार येवपा ना काय? कित्याक म्हणटाय? जाप काडा जाल्यार बरी न्हू. हो एक कोडे जाता आनी दुसरे कोडे वोन मागीर सोटा. निमाण ब्रेस्तार कित्याक म्हणटाय? मातशें वर्सां मातशें बेरो आयको येना आनी तुमी पयसूय आहाय आयज. बरें, जेजूच्या कोश्टांक मोरणांडे सुमानाक आमी मागीर एक एक दीस दवरला तो निमणो ब्रेस्तार, फाल्यां निमणो शुक्रार म्हणटलो, गूड फ्रायडे म्हणटलो, अशे मागीर ते दीस दवरलेले आसा. आयज जेजूच्या कोश्ट लागशिल्ले नियाळूंक आमकां आदार मेळटलो आनी जेजूचे कोश्ट लागशिल्ले नियाळ करूंक आमकां आदार मेळटलो तेन्ना जेजू जाणा आसलो. ह्या खातीर ताणें आयज 3 वस्तू तयार केल्यो. ताचे 3य समारंभ करता. प्रिती मोगाची आज्ञा दिली, हांवें तुमचे पांय धुल्या, तुमी एकामेकाचे धुवात. याज्ञीकपण स्थापून दवरलें आनी हेच याज्ञीकपण स्थापून दवरून प्रिती मोगाची आज्ञा दिली, एकामेकाक सवेन बरेपण करा. आनीच याज्ञीकपणान तर स्थापून दिल्यान मिसाची भेट तर आमकां ती व्हडांतलें व्हड देणें देवान तर फावो केलें जाल्यार हेच देवाचें देणें जियोचें आसा. आनी देवाचें देणें जियेताना एक पावटी जालेली गजाल. इंटरव्यूआक जायते मनीस आसले आनी इंटरव्यूआक जायते मनीस आसले तेन्ना थंय भितर सरताले तेन्ना गार्डनान कोणें टॅप सोडून दवरलेलो. टॅप सोडून दवरलेलो तेतूंतलो एकल्यान कोणें पळयलो आनी म्हणलें, गरज ना, कित्याक सुबेज झाडाक उदक पडलेलें आसा आनी उदकूय व्हांवता कितलेंच. टॅप बंद केलो. दुसरी वस्त भितर पळयली तें म्हणल्यार थंय कचरो उडयल्लो आसलो. डास्टबिनान आसूंक ना, डास्टबिनाच्या भायर आसलो. कोणें तो पळयलो, रावलो पळयलो आनी काडलो आनी डास्टबिनान उडयलो.
इंटरव्यूआक सगळे रावताले. आपूण हें क्वॉलिफिकेशन आहा, तें क्वॉलिफिकेशन आहा, हें केलां तें केलां अशें म्हणटाले. थंय कोण एकलो जाणटो भितर सरलो आनी जाणटो भितर सरलो तेन्ना तो जाणटो थंयसर आसलो तेन्ना ते म्हणटाले, ह्या जाणट्याक आनी कित्याक येवंक जाय आसलो, फोंडाक तेंकला आनी तरी आसत इंटरव्यूआक येयला. पूण तांतले एकल्यान ताका आपूण उठलो आनी बसूंक दिलें. कितें जाय काय म्हणून विचारलें आनी तेन्ना ताणें म्हणलें म्हाका एक उदक मेळशी. ताणें गेलो उदक हाडून दिलें. सगळे रावताले केन्ना इंटरव्यू स्टार्ट जातलो काय म्हणून. अशी हेतून खबर पावली मायकाचेर सावन, इंटरव्यू काबार चलात घरा. आनी सगळे चाळवले आनी विचारूंक लागले, इंटरव्यू घेवंकूच ना, इंटरव्यू काबार चलात घरा कित्याक म्हणटा तरी. आनी तेन्ना ताणें म्हणलें आमी इंटरव्यू सुरू केलो आनी केन्ना इंटरव्यू सोंपलो आनी इंटरव्यू सोंपलो म्हणटोच आतां तुमकां घरा वसा म्हणून सांगलां. मॅनेजमेंट आसलो तांच्या लागीं ती झगडूंक लागले आनी मग तुमी इंटरव्यू करूंकूच ना. आनी तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हणलें, आमी इंटरव्यू कॅमेराचेर करताले आनी कॅमेराचेर इंटरव्यू करताले तेन्ना आमकां पळोवंक जाय आसलें तुमी कशे वागतात ते. तातूंतल्यान तुमकां आमी नोकरी दितले आसले. ह्या खातीर जेन्ना तुमी भितर सरले तेन्ना तुमी उदकान देखून सारून गेले, मुखार गेले. कितें कितें म्हणपाचें आसा तितलें सगळें तुमी म्हणलें. मागीर म्हणूंक लागलो, बास्केट दवरलेली थंय, मुद्दम करून भरून दवरलेली. थोडे तातूंतल्यो वस्तू भायर उडयल्ल्यो, कोण काडटा काय म्हणून सोडून, आनी कोण काडिना तातूंतल्या एकल्यान काडल्यो. शेवटी जो ह्या कंपनीचो मॅनेजर आसा तोच जाणटो जावन तुमच्या मुखार आयिल्लो. आनी जाणटो जावन तुमच्या मुखार आयलो तेन्ना तुमी ताचे सवें कसली वागणूक केल्या ती तुमीच आयकल्या. आनी हे खातीर आमकां जो मनीस जाय तो आमकां मेळ्ळो. आनी ताणें म्हणलें, उमक्याचेंच नांव घेतलें आनी म्हणलें, फाल्यां सावन नोकरेक यो. आनी बाबा भयणानो, ही नोकरी मेळपी मनीस दुसरो कोणूय आसलो जाणें पयले सुवातेर झाडाचें उदक व्हांवोन भायर सरतालें तें बंद केल्लो तो. जाणें ह्या जाणट्या मनशाक आदार दिल्लो तो. जाणें पेपरांत डस्टबिनांतलीं पेपरां भायर पडून दवरलेलीं ती पडयल्लीं ती ताणें काडून डस्टबिनान परत घातलेलो तोच. तेन्ना ताका नोकरी दिली तेन्ना तो भितर कॅबिनान गेलो आनी तो जाणटो मनीस आसलो तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, आमी तुजी वस्तू पळयल्यात, तुजें क्वॉलिफिकेशनूय जाणा, एक मतीन धर, जें कितें शिकला तितलेंच न्हू, पूण तूं कसो वागता ताचेर तुजें बरेंपण आसा. बाबा भयणानो, आयच्या दिसाक जेजूनय असलीच वस्त केली आनी जेजूनय असलीच वस्त करतना ही प्रिती मोगाची सेवा दिवंक ताणें शिसाचे पांय धुले. ल्हान जालो, यादनीकपण स्थापलें आनी यादनीकपण सांगूंक म्हज्या उगडासाक करात म्हणून सांगलें. हें जेजून सांगलोलें तें आयज पासून हे मिसाचे भेटेंत सदांच चालू आसा. आनी मिसाची भेट सदांच चालू आसा. आनी मिसाची भेट चालू आसा तेन्ना ही मिसाची भेट चालू धरून तांणी यादनीकपण स्थापलें. आनी यादनीकपण तर स्थापलें जाल्यार रावता एक यादनीक सगळ्यांक बरेंपण करतलो म्हूण. एक सादी वस्त जाता, तूं पाद्री, तूं पाद्री म्हणटा, ह्यान कितें जाता, मागीर पाशी देणे दिल मरे देवानी मू. पूण उगडा सरा, सामान्य यादनीकपण सगल्यांक आसा. म्हाकाय आहा, तुमकांय आहा. पूण एकूच यादनीकपणचें म्हजें आनी तुमचें मदें अंतर करता तें म्हणल्यार संस्कारलेलें यादनीकपण. आनी संस्कारलेलें यादनीकपण म्हाका आसा म्हणटच कांय वस्तू करूंक ज्यो म्हाका मेळटा त्यो तुमकां मेळना. मिसाची भेट भेटोवंक म्हाका मेळटा, तुमकां मेळना. संस्कार दिवंक तुमकां मेळटा, म्हज्यान तें दिवंक जाता तुमकां. कित्याक हे संस्कारलेलें यादनीकपण आसा देखून. तुमच्यान ही संस्कारलेलें यादनीकपणान
ना म्हणटोच तुमीच्यान करूंक येना. पूण मिसार येता तेन्ना तुमी सुरवातेची उतरां करता, भावार्थाची मागणी करता आनी रिडी वाचपां आहा ती करता. हें तें सामान्य याज्ञिकपण आसा तें. आनी तुमचे सगळ्यांचो जर हें सामान्य याज्ञिकपण आसा जाल्यार जेजू रावता आमी एक पावल फुडें घालतल्यान मो. आनी तें पावल फुडें म्हणजे याज्ञिकपण देवान दिलां तातूंतल्यान आमी जायत्यो वस्तू करतल्यात म्हूण. एक वसीन जाता म्हज्यान तुमकां बेसांव दिवपा जाता. वय जाल्यार म्हजो ना जाल्यार ना म्हूण सांगा. जावं व्हड सान म्हणटा वय वय म्हूण. आतां एक जाता तुमच्यान म्हाका बेसांव दिवपा जाता. जावं सायबा थोडे जाण वय म्हणटा जाता. कित्याक तुमकां हें सामान्य याज्ञिकपण आसा. आनी तुमकां हें सामान्य याज्ञिकपण आसा तेन्ना एक वस्त करा. आनी हांव ती सदांच म्हणटा. एक तर पाद्री भाग्यवंत जालो आपल्या बरोबर 100 जाणांक भाग्यवंत करतलो. पूण एक तर पाद्री तर खंय तरी चुकलो जाल्यार आपल्या बरोबर 100 जाणांक वांकडी रस्तो दाखयतलो. आनी हे खातीर बरेपणाचो रस्तो एक पाद्री जियोचो म्हूण मागात. कित्याक व्हडली जबाबदारी आसा. आनी हे खातीर हांवें सुरवातेकूच म्हणलां स्वर्गार तान पडूंक ना म्हणून. मनीस सैमाचो असोकतूय हांव. आनी हे खातीर तुमच्या याज्ञिकां पासत मागात. कित्याक आज याज्ञिकपणाक भेटयल्लो दीस. आनी याज्ञिकपणा पासत भेटयल्ल्या दिसान मागतना ह्या आमच्या कपेलान जायते याज्ञीक वावरून गेले. कोणी तुज्या भुरग्यापणा सावन आतां पासून जायते याज्ञीक हांगासर वावरून गेले. तांचे पासत दिनवास आसा. कित्याक तांणी तुमकां ते संस्कार वांटले. दुसऱ्या वदान ह्या कपेलान जायते जाण पाद्री येवन गेले. जाणें हांगासर सेवा चाकरी दिली. इमिसाची भेट आमकां दिली. हें सगलें तें याज्ञिकपणाचें देणें तें. आनी एका याज्ञिकपणाचें देणें जाल्ल्यान आमकां जण एकल्याक सेवे चाकरेन देवान मुखार आपयल्या. ही सेवा चाकरी करतना हांवपण तर दवरलें, सेल्फिशनस तर दवरलें जाल्यार चुकतलें. पूण ही सेवा चाकरी दितना जो तो देवाच्या मोगाक आनी पेल्याचे सेवेक तर केलें जाल्यार हेच जेजून दाखयलोले देणें आमी करचे नासलेत काय. बाबू भयणीनो, आतां पांय धुवपाची रीत जातली. आनी पांय धुवपाची रीत जातली तेन्ना तुमी तशेंच बसात, मागात. आनी मागतना उजवो पांय आसा तो आमचे भाव आनी भयणां ती भायर काडून दवरतली. मोचे आसा ताल्ले वो सँडल्स आसा तातूंतल्यो. वो पांय धुतना जेजून केल्ली ही वस्त सेवे चाकरेची आज्ञा. आनीच सेवे चाकरेची आज्ञा आनी मोतीन धरून हीच ल्हानविकतायेची सेवा दाखोवंक एकुणींतल्यान आमी मागतलो. गीत गायता तातूंतल्यान आमी दोनूय देवाचें बरेंपण उडकून घेवया आनी दोनूय देवाचें बरेंपण मानून घेवया.
प्रार्थया. ह्या वेळार आमच्या गुरचो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. त्या मना प्रमाणे चलतात तसले गुणी हांव तुमकां दितलों. तुमकां जाणवायेन आनी विवेकान चलयतले. आमच्या याज्ञिकांनी जेजू बऱ्या गवड्या भाशेन उर्बेन आनी कुशालकायेन आपल्या शेडयांची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक आयलां. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली न्हय पूण पोरजेची सेवा चाकरी करूंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. जीं कोण म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात तांचें सवें सासणीक जिवीत आसा. मिसाचे बेटेन वांटो घेवन जेजूचो मोग आनी बरेपण अणभवूंक आमकां बापाची कृपा मागू. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. सगळ्या वेळार दुसऱ्याची सेवा वळखून ल्हानविकायेन आनी मोगान सेवा करूंक आमकां बापाची घटाय. बापा मोगेडा, जेजून स्थापलेल्या याज्ञिकपणाक पासत ताणें दिलोले मिसाचे भेटे पासत आनी प्रिती मोगाची आज्ञा ताणें आमकां फावो केली. तरेच तुजे बरेपणा पासत मानून घेवंक आमच्याच काळार दर एका मनशाक तें वांटूंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवान. आमेन. आमची मोरां समोर पळोवया. आत्मी गुणो तयार करता. दोचाय आमची तयार करूया. याज्ञिक ताका रोस पेटयता. आमी आमची जीण पेटोवया. आमच्या आत्म्यांना दोस करूया. उबी रावया. मोच्या बाबा भयणानो, हें आमचें बलिदान सोरपत वेदांत देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, जितले पावटी हो जेजूच्या कुडी रोगताचो योद आमी समोर उमता तितले पावटी आमचें सोडवणेचें काम तूं चलोवन व्हरताय. देखून भक्तीपणान ह्या सोडवणेचो गूट आनी वांटो घेवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
आमची काडसावारया आमी ती सर्वेस्पराकाय वार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सोर कड्यान चोताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो दितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचें जिवीत दितल्या मरणाचेर आनी वैभवी पुनर्जीवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत वेलें आनी आमचें तारण ताणें केलो. ह्या वरवीं गोडती गोडितां सोडवणेची आमी भोगतीन समोरमतांव ती ह्या दिसांनी देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दोलबार संतोसान भरून तुज्या मुखार निरंतरी तुका वाकाणटा स्वर्गार. तांचे वाकाणेन आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgi dukahu sorgi soy sol Sormes porace navi Yeta taka soy sol sorgi dukahu sorgi soy sol जांकां दिमी घालूंक जायना आनी दिमी घालूंक मेळना तशेंच उबे रावन मान दिल्यार जाता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्कियात आनी कायात ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस्कियातान हातलें पियेयात ही मोच्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें मोच्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Gesù melo, Gesù ci vonsala, Gesù noviane dolo. Gesù melo, Gesù ci vonsala, Gesù noviane dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोलेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगात वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. बाबा गेल्या वर्साक आमच्या बरोबर आसलेली पूण ह्या वर्साक नात तुवें आपोवन वेल्या तांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तें पडसोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. बापा हांगासर वांटो घेतली
टीव्हीचेर एमीस पळयतली तांचेर बाबा आपल्या कुटुंबाचें उदारपण करूंक भारतांत दर्यार परदेसान वावुरतले आमच्या बाबू भयणाची पिडीक लागून कश्टवता तांची आंकवार मरे देवा माई सांगा ती चोपती भाग्यवंतूच आहे भाग्यवंत दवरूं तांचे सोर काळी तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Tia Gesù vorbe, Tia Gesù sangata, Tia Gesù dai. पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकयलेलें प्रार्थना आमच्या बापा दीर घेवन म्हणटाना तेच बापा लागीं मागुया आमकां दिल्ली प्रिती मोगाची सेवा आमकां दिल्ले याज्ञिकपणांतल्यान आमकां दिल्ले मिसाचे भेटींतल्यान अदिकान अदीक आमी पवित्र जावं आमकां कृपा आनी आदार दी म्हणून आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची बातकां बोगस आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सोवासकाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाकान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशन ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुमे जेजू क्रिस्ता तुमच्या दवरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या बाबरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती द्या देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थया स्वर्पदवेदार देवा तुज्या पुताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां ह्या संस्कारान वांटो दिलाय तातूंत तुज्या जिवान आमकां भरताय तशें स्वर्गीच्या जेवणाक वांटो दिवन आमकां सासणाक दादोशी कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूची नांवेन आमेन
बसा बसा सगळी. बाबू भयणो, फाल्यांच्या दिसाच्यो कांय कडोन्यो आनी आयच्या दिसाच्यो पयले सुवातेर ह्या आयच्या दिसाचे मिसाची मांडावळ करतले SSVP संस्थाक आमचे दिनवास. बरे भाशेन ताणें वाचप केला, हेर वस्तू केल्या, हेरूय वस्तूची वेवस्था केली, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी हेर वेवस्था करून आमच्या कोणाक हांवें एक विनोवणी करून मागलेली, जाता जाल्यार म्हाका वाज दियात म्हूण, कित्याक स्टेजीचेर जातलें मीस. एके फॅमिलीन उदारपणान दिल्यात, मुखार आसा ते वाज तांचे, सकयल आसा ते मागीर हांवें घेवन हाडल्या. तुमच्या उदारपणान देव बरें करूं. तरेकवार वस्तू तुमी उदारपणान दितात आनी उदारपणान तुमचें बरेंपण तुमी वांटीत आसा. आतां हे मीस सोंपले उपरांत एक 5 मिनटां रावतलो. कोणाक तर घरा वचूंक जाय, लेट जाता, वचूं येता. ते उपरांत हांव मागीर हांगासर सांतिस्मा लागीं हें मागणें करतलो. आनी सांतिस असो दवरचो पडटा, कित्याक आमी आयसान आमी जाणो सांतीस दवरूंक जायना. तसोच हो दवरून आतां शेवटाक जेजू सांगाताक थोडो वेळ आमी सारतले. कोणाक तर वेळ जाता, घरा वचूंक जाय दिसता जाल्यार तुमच्यांनी वचूं येता. फाल्यांच्या दिसाची मांडावळ फाल्यां 7 वरांचेर कुर्साची वाट जातली. आनी कुर्साची वाट वाड्या वाड्या प्रमाणे दिल्ली आसा. तुमची जी स्थानां आसा ती वाचा. एकल्यानूच वाचल्यार अदीक फायदो जातलो. आनी एकल्यानूच वाचल्यार अदीक फायदो जातलो तेन्ना तुमचें बरेंपण आमकां दियात म्हूण मागता. एक फावटी फाल्यांच्या दिसा कुर्साचे वाटेन भितर इस्कॉलाच्या कंपावंडान भितर सरलो, मागीर तुमी तशेंच रावात. दुसरी वस्त करची आसा ती म्हणल्यार एक फावटी त्या जाग्यार उबो रावलो, सगळीं स्थानां त्याच जाग्यार रावन तुमच्यांनी करूंक जाय. कुरीस एकलोच दवरतलो, वाती दोगूच दवरतले. आनी मागीर एका स्थानाशीन वचून आमी थंयसर हो नियाळ करतले. इस्कॉलाचो सावंड सिस्टम आसा, थंयसर सावन आमकां आयकूंक हो सोयेक मेळटलो. पूण कुरीस दुसऱ्यांक दवरूंक सोयेक मेळचो ना. फुडली वस्त आसा ती सांजेच्या वेळार परत 3 वाजता सुरू करीन हांव, 5 करता, कित्याक वत मातशें देवूंक. आनी हांगासर ती आख्खी सेवा धर्मीक सेवक जाली उपरांत आमी भितर तुमकां उमो घेवंक सोयेक दितले. आनी भितर उमो घेवंक सोयेक दिता तेन्ना लूट करून नाकात. फाल्यांच्या दिसाकूय म्हणटा लूट करून नाकात. कित्याक लूट करून नाकात म्हणटा तेंय सांगता. तुमकां बरे भाशेन मेळटलें, उमो घेवंक मेळटलो. एक फावटी हांगासर आक्त सोंपले उपरांत, जेजूच्या कोश्टां मरण्याचो नियाळाचो आक्त सोंपले उपरांत तुमच्यांनी मागीर जेजूचे इमाजेक पयसूच सान उमो घेवचो पडटलो. फाल्यांच्या दिसाची दुसरी वस्त आसा ती आमी जाणा सदांच एक फावटी जेजूक दाखोड केल्या उपरांत आमी फुडें सरताले, उमो घेताले. पूण ह्या वर्साक महामारेक लागून करूंक मेळचें ना. कितें करूंक सांगलां तें सांगता. हांव म्हज्या हातीन घेवन तो कुरीस घेवन रावतलो आनी तुमकां म्हणटलो तुमी आहा त्या जाग्यार सावन उमो घेयात म्हूण. मागीर कलेक्शन जाता, जशें दिसाचें कलेक्शन जाता तशें कलेक्शन जातलें. कित्याक जें कलेक्शन करतले तें मागीर जेरुसाल्याक वेतले. आमचे पवित्र जागे आसा थंयसर तें कलेक्शन वेतलें. पूण आयज आमी कलेक्शन केलां तशें करतले आनी मागीर तें बॉक्सान घालून दवरतले. जे कपेलान मूळ इमाजी लागीं पडटा तें इमाजी लागीं थंयसर उरतलें. ह्या खातीर तुमच्या लागीं उपकार मागता, मातसो तुमचो आदार सहकार जाय. बरे भाशेन ही महामारेन जायतें बरेंपण देवान आमकां दिलें, देवान आमच्या बरेपणान दवरलीं, सांबाळलीं. थोडी काळजी आनी घेवया. कित्याक मागीर आमी जाणा धर्माक लागून हेर वस्तूंक लागून रोखडें आमकां बोटां दाखोवंक सगळें तयार आसा, पूण आपूण कितें करता तें कोण पळयना. हे खातीर मातसो काळजी घेवया आनी काळजी घेवन आमकांय बरेपण सांबाळुया आनी दुसऱ्यांकूय बरेपण मागून घेवया. परवाच्यो वस्तू आसा त्यो मागीर शेनवाराक 10 वाजता हो आक्त सुरू जातलो. उगडासर क्रिसमसाक आदीं आमी इल्लें तरी मागणें करता. हिंगा इस्टराक मागणें पयलें कांयच ना. सुरवात जातली आनी सुरवात जातली तेन्ना उज्याचेर नवे वातीचेर आशिर्वाद थंयसर सुरू जातलो. आनी हो नवे वातीचेर वा सुरू जातलो तेन्ना आमी कांय जाग्यांचेर वाती पेटोवच्यो आसा. हे खातीर येताना वाती घेवन येवच्यो. आनी वाती घेवन येताना
मातसो एक वाती पोंदा कितें एक धाकटो कार्डबोर्डो कुडको एक पेपराचो कुडको तरी घालचो, कित्याक तुमचे हातार पडो नासो. आनी हातार पडो नासो तुमकां तर कुडको घाल म्हणून सांगता जाल्यार पळया घालूंक जाता जाल्यार. आयताराचे मागीर सकाळीं फकत एकूच मीस 7 वरांचेर, आनी 7 वरांचेर एकूच मीस तें मीस जाल्या उपरांत मागीर दुसरें मीस आसचें ना, कित्याक क्रिस्मसाक न्यू वर्साक मिसां चडयल्लीं पूण मागीर तांचो फायदो काडूंक ना. हे खातीर आतां एकूच मीस जातलें 7 वरांचेर सकाळींचें. तेंय मीस हांगासरूच जातलें, 7 वरांचें मीस जाता तें. बाबू भयणानो, ह्या दिसांनी हांगासर मीस करूंक जाय, हेर वस्तू करूंक कोर्स जाता. कोणाकूय तर दिसता हो कोर्स मेळोवन घेवंक आदार दिवंक जाता म्हूण, जाल्यार तांणी म्हाका येवन मेळचें. हांव कोणाक फोर्स करिना, आनी कोणाक फोर्स करिना म्हणटना हांव जाणा ही महामारीक लागून जायत्यांक तूट पडलेली आसा, जायत्या जाणांक आडकोड जाल्ली आसा. आनी हांवें तशीच वस्त केल्ली. आमचो सांत पास जाल्लो तेन्ना हांवें कोणाकूच कांयच मागूंक ना. तेन्ना कोण एकल्या भावान मुखार सरलो आनी मागीर सावंडाक आनी पेंडल जो सायडीन घातलोलो ताचो देस्पेस ताणें दिलो. ते आमच्या बाबाक सुबेमाजा देव बरें करूं म्हणटा. नांव काडिना हांव ताचें, काडनाका म्हणलां. आनी हे खातीर ते आमच्या बाबाक देव बरें करूं म्हणटना कोणूय तर कोणाकूय दिसता ह्या कोर्साक आदार दिवंक जाता म्हूण तांच्यांनी दिवंक येता. आयज आशिर्वाद ना, उबी रावात म्हणून सांगतलो आनी हांव कुडके आसा ते वयर उबर मारतलो. भायर मारपा ना ते हांव ते काडून फोल्ड करतलो आल्ताराचेर. तितल्यान मीस सोंपतलें. एक 5 मिनटां दितलो जांकां कोणाक तर घरा वचूंक जाय घरा वचूं येता. कोण तर हांगासर रावन हे मागण्यांत वांटो घेवंक सोदता तांच्यांनी हांगासर रावन ह्या मागण्यांत वांटो घेवंक येता. उबी रावया. आयज आमची भाव भयणां जावं चेडे जावं चेडवां जावं दादले जावं बायलो पांय धुवपाक तांकां सोयीक मेळ्ळो. वाड्या पडपणे पडटा ते भाशेन सोयीक मेळ्ळा. तांकांय सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक तुमकां उगडासाची वस्त कशी तुमच्या हातान दिलेली आसा. सदांच तुमचे बरेपणा पासत देवाक बीन वाचता. तुमच्यांनी कोणाक वचूंक सोदता ताणें वेचें, उरलेल्यांनी मागीर पवित्र वराक रावचें.